केदारजी नाईक चेअरमॅन गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, मडगाव म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन काउन्सिलचे चेअरपर्सन श्री दामोदर बाब शिरोडकार, सगळे आमचे मानेस्त काउन्सिलर, तुम्ही आम्ही सगळी एक येवकाराची ताळी आम्ही सगळ्या मानेस्तांक दिवया. आणि मानेस्त डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन श्री केदारजी नाईक, नवी कॉन्स्टिट्यूशनचे एमएलए श्री उल्हासराव कुलेकर, मडगाव म्युनिसिपल काउन्सिलचे चेअरपर्सन श्री दामोदर शिरोडकर, सगळे काउन्सिलर्स आणि सहभागी जाऊया. आणि सांजची वेळ ही सांज आमकां खऱ्यांनी सांगा फुलोवपाची आसा. जे कोण आमच्याकडे आसा सगळ्यांकडे मागता, आमच्याकडे 2 हात आसा आणि हाताची 100 ताळी आसा. प्रत्येकाने तुम्ही ताळी दिया. आयच्या ह्या ग्राउंडाचेर हांगा एमसीसी ग्राउंडाचेर आमी आसात अशें म्हणून एक पाव अचीवर अवॉर्ड 2026. रिलीज कोंकणी व्हिडिओ अल्बम तुझे म्हजे नाते आणि सांस्कृतिक कार्यक्रमांनी त्याच प्रमाण ह्या मंचाचेर तांची आपली अशी एक वळख आसा. आमचे मुखावेले कलाकार हातांत तांच्या एक कला आसा, त्या खातीर तांचो हांगा भोवमान. आमची मुखावेली मानेस आणि गोंयची एक वळख, खाशेली वळख. आमचे आदरणीय कलाकार कांता बाब गावडे हांची सांस्कृतिक कार्यावळ ह्या मंचा वयल्यान जावपाची आसा. आमी तांकां सगळ्या कलाकारांक आमी येवकार दितात. जाता आमच्या सगळ्या भाव भयणी कडेन मागता, तुम्ही आसा थंय, तुम्ही आमची कार्यावळ पळयता आयकता आवाजांतल्यान, तुमचे कडेन मागता एक ताळी प्रत्येका कडल्यान एकूच ताळी आमकां जाय. आम्ही तुमच्या बरोबर आसा हो आमकां हावेस तुमचे कडल्यान जाय. देव बरें करूं. भारतांतली खूप राज्यां आमी वदळूच म्हणटा आणि सगळ्या राज्यांतल्यो आपली भासो, आपली संस्कृताय, आपली अस्मिताय, आपली खाणा जेवणां आणि आपली अशी संस्कृती तांच्या बरोबर ते सोबा दिता. आपल्या राज्याक, आपल्या वाठाराक, आपल्या प्रदेशाक ते सोबा दिता. गोंयची आमचे रूट्स त्या वासान आणि ते जिन्नस आणि त्या प्रकार आणि ताचा रंग पळोवन वाडपाचे आसा. That I request one and everyone, as the time begins, as the time we start this good evening, let us welcome मला येवपाचे आसा. थोडे स्टॉल्स पाठवून दिल्यात. आज 10 स्टॉलांनी आमचे गोंयची शिकवणी बरी. महाराष्ट्रातलो झुणका भाकर, गुजरातातलो फाफडा आणि ढोकळा, नॉर्थ इंडियाचं दाल चुरमा, राजस्थानची दाल बाटी. आम्ही माणूस थोड्याच वेळानंतर आता बाबा हे हात भेटीचे पावतात. आयच्या गाव मुक्काम सोहळ्यात हजेर आसात श्री रोहनराव कोटे, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टुरिझम, श्री कमल गॉन, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर डेव्हलपमेंट. हॅलो
गोंयांत येता आणि गोंय म्हणल्यार ताचे फुडें आनी कांयच ना आणि गोंयांत येतना एक तांच्या मनात उमळशीक आसता ओके हांगा रावपाचें हांगासरलें खाण जेवण हांगासरलें कल्चर फोक डान्स फोक म्युझिक फोक कल्चर आणि त्याच प्रमाण सुबूक जेवण ते मागीर उकडें शीत आसूं बांगड्याची कडी आसूं किसमूर आसूं ताल्ल्याचें सुकें आसूं नाजाल्यार धबधबीत तिसऱ्यांचें आसूं पूण जसो गोंयांत पावलो म्हणटकच हे सगळें खाले शिवाय तो वचप ना What we say are the taste buds. Craving इतली जाता की आमी गोंयांत अशें म्हणून मागीर संवसारभर तांच्या फ्रेंड्साक ते सांगत आसता आनी देखूनच ही चेन वाडटा आनी मागीर गोंयांत कितलेशेच ट्युरिस्टांची लायन ट्युरिस्टांची वाडटी संख्या आमकां पळोवपाक मेळटा आमी म्हणटात तशें भारताच्या नकाशाचेर कितलींशींच राज्यां आणि कितलेशेच राज्यांची तांची वळख तांची भास तांची संस्कृताय आणि तांची अस्मिताय भांगडा नाच आसूं घुमर आसूं लावणी आसूं 2026 इनॉग्रल फंक्शनाक व्यासपीठार उपस्थित आमचे ज्येष्ठ गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री तसेच आताचे PWD मिनिस्टर आणि मडगावचे आमदार दिगंबर कामत आमचे गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष चेअरमॅन बाब केदार नाईक नावेलीचे आमदार कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष बाब उल्हास तुळेकर आमचे मडगाव म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन बाब दामू तसोच डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर बाब केदार नाईक MD बाब कुलदीप आरोलकर हांगा उपस्थित मडगाव म्युनिसिपालिटीचे सगळे काउन्सिलर्स उपस्थित हांगा मडगावचे आयिल्ले सगळे ज्येष्ठ आमचे इंटरनॅशनल आनी डॉमेस्टीक टुरिस्ट पत्रकार भाव इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो पयले सुवातेर आज हो सेकंड फूड अँड कल्चरल फेस्टिवल इन मारगांव हे सगळें समज जाला जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळें क्रेडीट गोज टू बाब दिगंबर कामत फॉर हॅविंग कॉल्ड दिस पर्टिक्युलर फेस्टिवल टू मारगांव कित्याक साश्टीन एक बरी फेस्टिवल जावची लोकां पर्यंत पावची पर्यटन इन्क्लुझीव जावचें हे आमी जेन्ना विचार करता ते खऱ्या अर्थान ह्या फेस्टिवलाच्या माध्यमांतल्यान जाता गोवा इज ऑलवेज नोन फॉर माय सन सँड अँड सी and as we have started a narrative of Goa beyond beaches, it is very important that we start talking about wellness, adventure, the ecotourism, heritage festivals, and very importantly, the culinary aspect of it. गोंयचे जेवण खाण आमी सदांच म्हणटा सुपर ते फिश करी रायस जावं आमचे काफ्रियाल जावं रेशाद जावं सगळे आर फूड विच इज लव्ड बाय द वर्ल्ड आणि ताज्या खातीर एवरी इयर जेन्ना आमचे टुरिस्ट येता डॉमेस्टीक आनी इंटरनॅशनल स्लोली culinary tourism is taking shape and I can say that as we are already the creative capital we can always be called as the culinary capital of India informally with the type of the cuisines that are available in Goa. दक्षिण गोंयच्या उत्तर गोंयांत गेले जाल्यार इंटरनॅशनल टू गोवन टू तरेतरेचे पदार्थ आनी cuisines तुका मेळटा where a traveler coming can feel that he is in India, he is in Goa and he can explore the world through Goa. रिजनरेटिव्ह टुरिझमाच्या संकल्पनेन आमी इकॉनॉमी एनवायरमेंट आणि सोसायटी ह्या माध्यमाच्या आमी सुरवात केली आणि वी आर द फर्स्ट स्टेट इन द कंट्री टू डू इट. ते फुडें व्हरता आसतना लोकां पर्यंत सारकें पावचें आणि अंत्योदय प्रमाणे पावचें आणि इन्क्लुझीव जावचें टुरिझम हे विचारधारा घेवन आमी फुडें सरले. जितले स्टॉल्स आसा हे आमचे गोंयकारांचे स्टॉल, जितले पदार्थ आसा हे सेल्फ हेल्प ग्रुप घरा केल्ली खाण पदार्थ जे तुका भायर मार्केटात मेळचे ना ते आज हांगा मेळटा. And as you have the festival with our legendary artists, whether it is our by Hema Sardesai, Sonia Sirsat and the rest of the whole thing, Bab Kanta Gowde, who has acclaimed honors throughout the world. Maka is that each artist has with his performers is here to perform for you all, showcasing their talent, showcasing themselves.
and ensuring that Goa, in terms of music, in terms of food, in terms of everything, is there for everyone to come and watch. हे 3 दिसाच्या फेस्टिवलाक सगळ्या मडगांवकारांक शुभेच्छा दिता आसतना खास करून बाब दिगंबर कामतीक अभिनंदन करता आणि शुभेच्छा दिता की ही हॅज बीन ऑलवेज ड्रायव्हिंग सच इनिशिएटिव्स फॉर द वेलफेअर ऑफ द सोसायटी अँड द वेलफेअर ऑफ द पीपल ऑफ मडगांव. आयच्या दिसाच्या 3 दीस खूपशे कलाकार परफॉर्म करतले. सगळ्या कलाकारांक शुभेच्छा दिता. While coming in through the stalls, we had our friends from England over here having a table and enjoying the Goan cuisine. I think cheers to all our friends who have come from England. I hope you guys are enjoying the evening here out here for the Food and Cultural Festival. Do keep enjoying, feel Goa, feel the nostalgic moments where you can keep coming back and enjoy Goa at its best. आयच्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयतात. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा. फूड अँड कल्चरल फेस्टिवल 2026 या इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं मानशेर हाजीर आसा. ह्या वाठारांतले ऑनरेबल PWD मिनिस्टर, तुमच्या सगळ्यांचे लाडके आनी मोस्ट रिस्पेक्टफूल ह्या वाठारांतले मनीस, तशेंच गोंय राज्यांत मोस्ट रिस्पेक्टीव आनी आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत सर, ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे, माझे कोलीग नावेली गांवचे MLA उल्हास तुयेकर, मारगांव म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन दामोदर, आमचे टुरिझम डायरेक्टर केदार नायक, MD कुलदीप आरोलकर, तसेच माझ्या फुडल्यान आशिल्ले सगळे मडगांवचे कावन्सिलर्स आनी माझ्या भावनां भयणीनो. फूड अँड कल्चरल फेस्टिवल म्हाका दिसता हेजो फायदो आमकां सगळ्यांक डायरेक्ट नाल्यार इनडायरेक्ट सगळ्यांक जाता. एक बरें फेस्टिवल जे म्हाका उगडास आसा, हांव भुरगेपणा आसतना आमच्या मिरामार बिचार जातालो आनी सगळे उमेदीन आमी त्या फेस्टिवलाक वताले. आनी तेच फेस्टिवल आयज आमकां त्याच नेटान टुरिझम डिपार्टमेंट करतना आमकां दिश्टी पडटा. हेजो फायदो म्हाका दिसता आमचे आतां आमी एक रावंड जेन्ना मारलो सगळे स्टॉल पळयताले, हेजो फायदो आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप जावं, आमचे फॅमिलीज जावं, आमचे थोडे फ्रेंड एकठांय जावं, हे सगळ्यांनी एक एक्स्ट्रा इनकम जोडपाक लागून जी स्टॉलां आमी सगळे जाणां पळयता तो हो सगळो फायदो आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक जाता. सेकेंड, आमी आमच्या गोवन डेलिकसीज आसा त्यो आमी हांगा सगळ्याक शोकेस करूंक मेळटा. सगळे म्हाका दिसता एक शॉप जर तुमी पळयले जाल्यार विविध एक सेपरेट सगळे गोवन डेलिकसीज, आमचे गोवन ट्रेडिशनल रेसिपीज ह्यो सगळ्यो आमकां सगळ्या स्टॉलांनी हांगा दिश्टी पडटा. आनी हे आमचे ट्रेडिशन सांबाळपाक लागून, हे आमचे ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक लागून हेजोय आमकां फायदो जाता. असो मंच जेन्ना आमच्या गांवांत आपल्या सिटीन येता तेन्ना आमचे लोकल फोक डान्सर्स आसूं, आमचे ट्रेडिशनल डान्सर्स आसूं, आमचे म्युजिशियन आसूं, हांकांय म्हाका दिसता एक बरो प्लॅटफॉर्म मेळटा आपले भितर कितें टॅलंट आहा तो दाखोवपाक. आनी हे सगळें करता आसतना आमचे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर सदांच म्हणटात की गोवा टुरिझम इज नॉट कन्फायन्ड टू सन, सी आनी सन, सी एंड सन म्हणून. अशें जेन्ना आमकां असले शोज आमकां करूंक मेळटा तेन्ना आमी आतां पयला आसतले थोडे फॉरेनरूय हांगा आयिल्ले आसा. आनी गोवन सगळे आमचे सांगला तशें गोवन फूड आसूं, गोवन डान्सीस आसूं, गोवन कितें टॅलंट आसा, आमचे ट्रेडिशन्स आसा, हे आमकां ह्या असल्या स्टेजीचेर असल्या प्रोग्रामाक आमकां शोकेस करपाक मेळटा. आनी ताका लागून आतां म्हाका दिसता फक्त आमचे टुरिझम भायले ट्युरिस्ट जेन्ना येता आनी गोंयचें टुरिझम आमी म्हणटा जाल्यार ते फक्त बिचार आनी हॉटेलान रावपाचें न्ही, जाल्यार तांकांय अशें दिसता की अशें ते टायम टेबल टुरिझम डिपार्टमेंटाचो पळोवन येता की लोकल ट्रेडिशन्स कितें आसा, लोकल फूड आमकां लोकल जॉयंटान कितें मेळटा, हे सगळे पळय ते ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येता. आनी म्हाका दिसता असले शो हे सगळे आमकां ते आमचे गोवन ट्रेडिशन आहा हे आमी शोकेस करतात. सो हो शोआक 3 दिसाचो शो आनी ह्या शोआक म्हाका दिसता आमचे बिजी लायफ आसता आनी आमच्या फॅमिली बिजी लायफान एक 3 दिसाचो ब्रेक घेवन जे विकेंडाक सारको येता आनी बिजी लायफान थोडो टायम काडून फॅमिलीक घेवन आमकां हांगा एंटरटेन करूंक मेळटा, आपल्या फॅमिलीक घेवन हांगा येवन थोडो आपल्याक मजा करपाक मेळटा. जाल्यार असले शो म्हाका दिसता विविध सगळ्या एक तालुकांनी जावप हे गरजेचें आसा. हांवें सांगलां अशें हेजो डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट दोनूय फायदो आमकां मेळटा, लोकल्सांकूय मेळटा आनी टुरिस्टांकूय मेळटा. सो आयज म्हाका दिसता हो आमच्या मडगांव शारांत आतां सांगताले कितल्या वर्सांनी हो शो परतून हांगा आयिल्लो आसा आनी ताका लागून आयज तुमचे कडेन सगळे कडेन मागता की तुमी सगळ्या तुमच्या फॅमिलीक फ्रेंडांक घेवन ह्या शोआक येवचें, तुमची उपस्थिती हांगा दाखोवची आनी हो शो जो आसा हो सक्सेसफूल करचो. इतलें सांगता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करता. थँक्यू.
गेल्ल्या वर्सा लोकांचो डिमांड आशिल्लो की हो फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल मडगांव शहरात जावचो. त्या वेळाचेर हांवें पर्यटन मंत्री रोहन खंवट्या कडेन मागणी केली आनी ताणें म्हाका एक शब्द विचारनासतना तुका जाय त्यो डेट सिलेक्ट कर, आमी फेस्टिवल करया. आनी आमी आख्या कोस्ता ग्रावंडाचेर हो फेस्टिवल केलो. 3 दीस फेस्टिवल, 2 दीस फेस्टिवल, शेनवार आनी आयतार. पूण सामको प्रचंड लूट, प्रचंड गर्दी आनी सगळ्या लोकांचो डिमांड आशिल्लो की हो फेस्टिवल फुडल्या वर्सा परतो जावपाक जाय. ह्या वर्सा तांणी ऑलरेडी प्रोविजन केलें 3 दिसांचो फेस्टिवल, शुक्रार शेनवार आयतार. ह्या खेपेक आमी मडगांवच्या प्रेस्टिजियस राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमाचेर हांगा हाडलो, कारण हांगा जागो स्पेसियस, पार्किंग स्पेसियस, कोणाक त्रास ना, लोकांकी व्हडलेचे त्रास ना. आनी म्हाका खात्री आसा की फाल्यां परां हांगा उबो रावपाक जागो मेळपाचें ना अशी परिस्थिती आहा. कार्यक्रमा बरोबर खुबशे बरे कला सांस्कृतीक कार्यक्रम तांणी फिक्स केल्ले आसा. हांगा सोनिया सिरसाट येवपाचें आसा. आज बाब कांता गावडेचो ताचो पथकाचो कार्यक्रम आहा. लास्ट डे हेमा सरदेसाय आसा सिंगर. अशे वेगळे वेगळे कल्चरल एक्टिविटी तांणी दवरल्या. गोंय हे टुरिस्टीक मॅपाचेर नंबर 1 स्टेट आसा हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. जगांत खंय गेलो गोंय म्हटलें की प्रत्येक जाण उरता, आर यू फ्रॉम गोवा, ओ वॉट ए ब्युटिफूल गोवा, अशें रिएक्शन फॉरेनर्सांचें जाता. म्हणजे गोवा इज ब्रँडेड अक्रॉस द वर्ल्ड एज द व्हेरी इम्पॉर्टंट टुरिस्टीक डेस्टिनेशन. आनी म्हाका बरें दिसता की बाब रोहन खंवटो आनी बाब केदार आनी तांची टीम ह्या क्षेत्रांत आनीकय मुखार वचून आनी लोकांक एट्रॅक्ट करपा खातीर प्रयत्न करता. आज आमी हांगा सत्कार केल्या. हे सत्कार सगळे अशा मनशांचो केला तांचो संबंध एक तर संस्कृती कडेन आसा, ना जाल्यार तुगेल्या टुरिजमाच्या खावपा कडेन आसा. आमी पळयलें की आतां आमी कुडाळकार, श्रीमती कुडाळकार, आतां मनू कुडाळकार आनी कुडाळकाराची फॅमिली. हांव ल्हान आसतना कॅटरिंगाचो वेवसाय करतालो. म्हाका दिसता मडगांवकार सगळे मनू कुडाळकार म्हणजे जालो अशी एक तेंपार बसी हात तागेले चली त्या ताजो वारसो मुखार चलयता आनी अत्यंत ह्या क्षेत्रांत पॉप्युलर आसा. बाब पप्पू च्यारी हो ह्या वयांत सुद्दां नाटकां घेवन दिल्लीक वता. ब्रह्म महाराष्ट्र नाट्य स्पर्धा जाता, तातूंत भितर पार्टिसिपेट जातात आनी थंयच्यान तो प्रायजां घेवन येता. आनी म्हणून अशा काही लोकांचो आमी हांगा सत्कार केला जाणी आपले सगळे कितें ह्या क्षेत्रांत खातीर योगदान दिल्लें आसा. आनी म्हणून हांव परत एकदां सगळ्या सत्कार मुर्तीचें अभिनंदन करता की तुमी ह्या राज्याच्या पर्यटन वेवसाया खातीर, राज्याच्या कला संस्कृती क्षेत्रा खातीर जें योगदान दिलां, जें कॉन्ट्रिब्युशन दिलां, ताचें रिकॉग्निशन आज तुमकां टुरिजम डिपार्टमेंट ह्या फेस्टिवलांतल्यान दिता हें तुमी लक्षांत दवरपाचें. टुरिजम आज गोवा गव्हर्मेंट किंवा गोंयचें राज्य हे काही प्रमाणात टुरिजमाचेर अवलंबून आसा. इट इज टुरिजम बेस्ड इंडस्ट्री which makes Goa more powerful and economically also it helps the state of Goa to progress. आणि म्हणून हांव बाब रोहन खंवटे, केदार नायक हांचे अभिनंदन करता की तांणी खरेंच अशे फूड फेस्टिवल्स वेगळे वेगळे कडेन आयोजीत करून वेगळे वेगळे तरेच्या लोकां कडेन हे करून आज एक बरो कार्यक्रम तांणी सगळे कडेन पावयला. टुरिजमाक एट्रॅक्ट करपा खातीर, टुरिस्टांक एट्रॅक्ट करपा खातीर खुबशें कितें केलां. तरी आसतना थोडे जाण बोवाळ मारत आसता, टुरिस्ट कमी जाले, हॉटेलां वच, हॉटेलां फूल, रूम मेळना. आज म्हाका एकल्याचो फोन आयलो की खंय तरी पणजे खंयचो कार्यक्रम आहा, सगळीं हॉटेलां बूक आहा. एनर्जी वीक आहा, 4 दीस 5 दीस, आख्खी हॉटेलां गोंयची सगळीं फुला. कितल्या हजारांनी गॅस्ट येतात फ्रॉम अरावंड 26 कंट्रीज गोंयांत येता. एनर्जी वीक गोंयांत कित्याक करता जाल्यार गोवा इज ए टुरिजम रिलेटेड स्टेट हें आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आणि म्हणून पर्यटन मंत्री ताजो टुरिजमाचो चेअरमॅन कॉर्पोरेशनाचो हांचें हांव अभिनंदन करता की तांचें कॉन्ट्रिब्युशन फॉर द इकॉनॉमी ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा कॅनॉट बी फॉरगॉटन. ते बरें सिन्सियरली आनी प्रामाणीकपणान ह्या सेक्टरांत काम करता. आय विश देम ऑल द बेस्ट. आनी म्हाका खात्री आसा की टुरिजमा हातूंत भितर गोवा वील ऑलवेज बी रेटेड नंबर 1 स्टेट इन द एंटायर कंट्री आनी एंटायर वर्ल्ड. जय हिंद, जय गोवा. गोवा टुरिजम डिपार्टमेंट आयोजित फूड अँड कल्चरल ह्या कार्यक्रमात आमच्या मध्ये आमचे
मडगावचे आमदार आदले मुख्यमंत्री आणि आताचे PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, आमचे टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे, आमचे मित्र टुरिझमाचे चेअरमॅन बाब केदार नायक, मडगाव म्युन्सिपालिटीचे चेअरपर्सन दामू शिरोडकर, टुरिझम डिपार्टमेंटाचे सगळे ऑफिसर्स आणि मग भावनो भयणानो, आमचे सरकार प्रत्येक वर्सा फूड कल्चरल प्रोग्राम आयोजीत करता आणि म्हाका दिसता चडसो मडगांवूच जाता आणि आमच्या मडगांवकारांक म्हणजे आमचे नावेली मडगांव फातोर्डा सयभोवतीच्या लोकांक हो कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवपाक मेळटा. आज आमी पळयता की आमच्या स्टॉल्स जे आहा ते चड करून आमच्या गोंयकारांचे स्टॉल्स आसा, जेणे करून आमच्या ह्यो सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां एक संदी मेळटा ह्या कार्यक्रमाक भाग घेवन आपले स्टॉल्स घालून आपले खंय तरी घराक आदार दिवपाक. आणि गेल्ले आता फुडले 3 दीस हो प्रोग्राम चालू आसतलो, विविध कार्यक्रम जातले. हांव परत एकदां आमच्या टुरिझम डिपार्टमेंटाक देव बरें करूं म्हणटा की अशेच कार्यक्रम घडोवन आमच्या लोकांक एक संदी मेळटा. परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. A celebration of flavors, traditions, and a vibrant spirit of our land. This festival brings together the richness of our cuisine, the rhythm of our culture, and the warmth of our people under one roof. Food and culture are the soul of tourism. Through this festival, we invite you not just to taste our dishes or enjoy our performances, but to experience our heritage, our stories, and our way of life. I extend my sincere gratitude to all our partners, artists, chefs, and organizers who have worked tirelessly to make this event possible. Most importantly, thank you all the visitors, and I welcome all the visitors to this lovely festival. Thank you.